भाषेत हे बरो दीस दिवू वा बेसाव मागा बरो इतली वेगळी विसरलात की तुम्ही हप्तोभर इस्कलात ते टिचरीक गुड मॉर्निंग म्हणून हांगाही तेंचे सांगले टीचर वटना भुरग्यानो आतांचे काळ तशीच इस्कुलांत इंग्लीश घरांत कोंकणीश तशी असताना इगर्जेंतपणे आमी आपूण कोंकणी उलवया ते आसूं आदल्या हप्त्यात हांवें तुमकां एक सवाल दिले ते उडगास आसा म्हूण वय टीचर देवस्तुती वर्स केडाला आरंभ जाता म्हणून सोदून येवंक सांगेले देवस्तुती वर्स क्रिस्तियना कला सवे आरंभ जाता टीचर व्हेरी गुड जाको आनी हो काळ समतच आमी आचरण करचे पेस्त कंचे जेका तूं सांग क्रिसमस फेस्ट टीचर भोव बरें तुमकां क्रिसमस फेस्ता विशीं कळीत आसा म्हण जालें तर क्रिसमस फेस्ता तयारात कितें पुरा आटापून आसा सांगा पळया लाईट टीचर कॅरल्स टीचर स्टार टीचर क्रिसमस ट्री टीचर सांता क्लॉज टीचर केक टीचर गिफ्ट टीचर कुसवाट टीचर गर्दनाचो गोटो टीचर हा सारके आदल्या वर्सा कोणे पुरो गर्दनाचो गोट्टो केला हा तुकला अरे तुम्ही मात्र गी हेर कोणे करू नागे गर्दनाचो गोटो करूंक मस्त काम आसा टीचर आमकां आमचे होमवर्क करूंक वेळच मेळना आतां AI ऍप आसा टीचर खंयच्याय रितीचे गर्दनाचो गोटो जाय त्या रितीचे AI इमेज आनी व्हिडिओ जनरेट करये वटना भुरग्यानो म्हाका समजता तुमची चूक म्हणना आधुनीक काळार सगळ्या माध्यमाच्या चलता वय कोणे सांगतील ताचे म्हणले मोल आसा गर्दनाचो गोट्टो करतना जायते विशीं शिकूंक मेळटा आनी ते आमचे भावार्थाक आदार दिता देवाचे बेसांव भुरग्यानो बरी भुरगीं तुमी वडील येत आसतना उबे रावन बेसांव मागतात कोणे शिकयलें हें तुमकां हेमा टीचर तुमची हेमा टीचर निजागी बरी दतण शिकयता दतण म्हळ्यार केवळ बुकाच्या सवालांत जापी शिकचे न्हय बगर आमचे जिवीत क्रिस्ताचे जिविता बरी करूंक शिकचे हांव आयिल्लो विशय घालया म्हळ्यार ह्या वर्सा दतणीच्या भुरग्यांक एक गर्दाचो गोट्याचो स्पर्धो मांडून हाडटा आनी तुमी तुमच्या घरांनी एक गर्दनाचो गोटो तयार करूंक जाय आनी फेस्ताच्या पयल्या दिसा हांव तुमच्या घरांनी मार्क्स घालूंक येतलो आनी फेस्ताच्या मिसा उपरांत तुमकां प्रायज दितलो तुमी सगळीं तयार आसा मू जायत तर मिसाक टायम जालो या वर्षा हाय मेलिशा आज सांच्यार आमच्या घरांनी फादर गर्दनाचो गोटो पळोवचे येता न्हय वय पर गर्दनाचो गोटो तयार जावन आसा जाल्यार भात आनी मूग सादारण वड जालात न्हय वय मेलिशा ते भात किण्णून वड जावं कितले कस न्हय त्या गादयांनी रयत लोक कितले भात करतात कितले कस तांचे आतां हेमा टिचरीन सांगलेले उगडास येता सगळे AI ऍपान जायना आनी आमी गर्दनाचो गोटो करूंक ना तर हे पुरा कळनातले सारके आमी आनी की जायते उलोवंक आसा आतां वेळ ना फादरांचो वेळ जालो ओके तर बेगीन मेळव्या बाय मेलिशा बाय पर थँक्यू जेजू म्हाका ह्या गर्दनाचो गोटो इतले बरे तरान करूंक कुमोक दिल्ले खातीर ह्या पावटीपुणी म्हाका प्रायज मेळ्ळेशे कर जेजू मेलिशा ओ मेलिशा फादर येते आसा चौकास पल फादर येवन दी गर्दनाचो गोटो तयार आसा न्हय ना मेलिशा गर्दनाचो गोटो तयार ना काले उलयता पल हांव तुमच्या घरांनी कुसवा दिवंक आयले तेन्ना तुमच्या गर्दनाचो गोटो तयार आसलो न्हय वय मेलिशा आतां हांव पळयता बाळूक जेजू नापच जाला आनी 2 मिनिटांनी फादर आमगेर येवन पावता मार्केटासून हाडया म्हणल्यार टायम पावना बाळूक जेजू ना तरी गर्दनाचो गोटो इनकम्प्लीट जाता हांवें केले सगळे वेट जाले बरी धर
पर हो बाळूक जेजू घे आणि तुझ्या गर्दनाच्या गट्यान ठेवून दवर. बेगीनच वच. पूण तुझ्या गोट्यान मिलिशा ते मागीर पळयव्या. आता बेगीनच वच. फादर येवचे वेळ जालो. थँक्यू मिलिशा, थँक्यू सो मच. गुड इवनिंग फादर. गुड इवनिंग पर्ल. तुवें गर्दनाचो गोटो केलाय मू? वय फादर, हांवें पयले फावटी गर्दनाचो गोटो केला. एआय फादर पळया. तुवें सोबीत रितीन गर्दनाचो गोटो केला आनी तुज्या त्या गोट्यांतली बाळूक जेजूची इमाज भोव आकर्शण जावन आसा. जायत तर म्हाका आनीक जायते घराक वचूंक आसा. हांव येता. जायत फादर. थँक्यू फादर. बेसाव दिया फादर. देवाचे बेसांव मिलिशा. सर्व म्हाका गुड इवनिंग फादर म्हणून स्वागत करतात. पूण तुवें म्हाका बेसांव मागले. व्हेरी गुड मिलिशा. तुवें गर्दनाचो गोटो केलाय न्हू? वय फादर. एया पळया. तुवें भारीच बरे रितीने गर्दनाचो गोटो केला. ल्हान ल्हान संगतींनी तुवें मस्त आकर्शण जावन केला. जाल्यार म्हाका तांतू बाळूक जेजू दिसना. बाळूक जेजू ना तर हो गर्दनाचो गोटो कसो जावचो? ते बाळूक जेजू फादर. वय मिलिशा, बाळूक जेजू विसरला तर हाड न्ही. ना फादर, बाळूक जेजू असा पूण तो गर्दनाच्या गोट्यांत दिसना. आदल्या वर्सा क्रिसमस फेस्ताच्या शर्मावर तुम्ही सांगले ह्या वर्सा बाळूक जेजू गर्दनाच्या गोट्यांत जल्म घेवचो ना. त्याच देखून आम्ही आमच्या काळजांत एक जागो तयार करूंक आसा आणि तो आमच्या काळजांत जल्मून येतलो म्हूण. इतले बरे करून तुवें शर्मा आयकलो गी. हांवें चिंतलें भुरग्याचें गमन कार्यक्रमारच उरता म्हणून. म्हाका तो शर्मावार सांगलेले विशयी म्हाका भोव पसंद जालो. ह्या वर्सा बाळूक जेजू म्हज्या गर्दनाच्या गोट्यांत जल्मून येवंक ना. बगार तो म्हज्या काळजांत एक विशेष जागो तयार केला आणि तो म्हज्या काळजांत जल्मून येला. कसली जाणवाय तुजी मिलिशा. हांव मानवलो. म्हाका त्या पवित्र पुस्तकाची उतरां उगडास येता. जेजू देवाक आनी मनशाक मानवलो जावन जाणवायेन आनी प्रायेन वाडलो. देखून मुखल्या वर्सांतावन तूं सदांच मिसाक येवन वेदी सेवा करतली आनी जेजूक तूं सेव तुज्या काळजांत जेजूक तूं सेवतली आनी खरोच जेजू तुज्या काळजांत जल्मला. देवाचें बेसांव भुरग्यांनो. सर्वांनी तुम्ही बरो गोटो केला आनी तुमकां सर्वांक एक इनाम आसा. पूण मिलिशाक हांवें स्पेशल इनाम दिवया म्हूण चिंतला. कित्याक मिलिशान निजाकी क्रिसमसाचो खरो अर्थ समजून घेतला आनी मुखल्या वर्सांतावन ते सदांच मिसाक येवन जेजू काळजांत सेवतले आनी ताणें जेजूक काळजांत एक विशेष जागो तयार केला. देखून तुम्ही सर्वांनी सदांच मिसाक येवन जेजू काळजांत सेव जेजूक एक विशेष जागो तयार करया. प्रागाचो जेजू बाळूक म्हणटा कितले चड तूं म्हाका मान करता तितले चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. तर भुरग्यांनो, सर्व आमी सांगाता मेळ नातालाची गितां गावन ह्या संभ्रम दोट्टो करया.
सर्वांनी ताळयो पेटून या वाड्याच्या मेंबर्सांक शाबासकी पाठवची.